नमस्कार. आम्ही पळयतात चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से. प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉबिन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो कॉमेडी तियात्राचो एक म्हत्वाचो खानो कसो. जे भशेन तियात्राची कथा कातारां आनी ताचेच भशेन जरी तर कॉमेडी बरी आसत जाल्यार तियात्र आनीक उसल्या पावण्यार पावता. ताकाच लागून जायत्या कॉमेडियनांनी आपल्या बऱ्या वावरा वरवीं तियात्र उसल्या पावण्यार पावयल्यात आनी आपल्या बऱ्या वावरा वरवीं तांणी लोकांची काळजां जिखल्यात. आयज आमच्या सांगाताक आसा असोच एक नावाजतो कॉमेडियन जाणें जायती इनामां जोडल्यात, जायते पुरस्कार जोडल्यात आनी देशान तेच भाशेन परदेसान नांव जोडलां आनी तो जावन आसा कॉमेडियन हंबर्ट. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gam che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. हंबर्ट बाब, तुका चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. तुकाय नमस्कार. बरें करूं. हंबर्ट बाब, तुजे लांबाये भाशेन तुजें नांवूय बरेंच लांब. हंबर्टो, जुआंव, लुईस, पाल्मेरा, फर्नांडीस. हाचे मदीं कितें गूट आसा कितें? गूट आनी कांय ना. आमी जाल्यार तो ती वेगळो जाल्लो आनी आतांचें सगळें मॉडर्न जालां, फास्ट जनरेशन. सो नांवांय शॉर्ट जायत वयतात कित्याक लोकांक टायम ना, भुरग्यांक टायम ना. आमच्या तेंपार सगळें सुसेगाद आसलें. आय वॉज बॉर्न इन 1956 एन्ड दॅट टायम तेन्ना पाद्री नांवां दवरिनासले. ते आवय बापूय डिसायड करताली पाद्रीन कोण जालो जाल्यार ताजें पाद्रिनाचें नांव आसतालें, माद्रीन कोण जाली माद्रिनाचें नांव आसतालें आनी एक मेन नांव जें आवय बापूय दवरताले. तें उंबेर्तो, पोर्चुगीजीन नांव तें उंबेर्तो, तें हंबर्टो म्हणटाय. म्हाका आतां इंग्लिशीन तें ट्रान्सलेशन मागीर अशें जाता की हंबर्टो, पूण तें उंबेर्तो, जुआंव, लुईस, पाल्मिरा तें नांव लेडीचें, बायलेचें. तें पाल्मिरा म्हजी गॉड मादर. आनी मागीर फर्नांडीस आमचें सरनेम, फॅमिलीचें सरनेम. बस होच गूट तातूंत आनी कसलोच गूट ना. पूण ही भरपूर आडकोड जाता हे लांब नांवांक लागून. जेन्ना तो पासपोर्ट कोत्ता जावं गव्हर्मेंटाचीं फॉर्मां भरता तांचे जागो पसून उणें आसता, मागीर ती शॉर्ट फॉर्म करूंक पडटा. हंबर्टो JLP फर्नांडीस करचें पडटा. पूण असली मिस्टेकीन मागीर रेक्टिफाय करपाक खूब त्रास जातात. हंबर्ट बाबा, आयज तूं कॉमेडियन म्हणून लोकांच्या मना काळजान आसा. तेन्ना मायच्या पोटान आसतना कॉमेडी बी करतालो, म्हणजे माय बाय पयलींच दिसलेलें तूं कॉमेडियन जातलो म्हणून? नोको, मायक कितें तरी असलें आर्टीचें कितें आसलें जाल्यार. पूण आमच्या घरांत चडशे आर्टिस्ट कोणूच नात. ही कला आमकां बिश्टी इनबॉर्न भितरसून येयली दोनूय भावांक. हांव होली स्पिरीट इस्कॉलांत शिकतालो आनी ही कला म्हजी भायर काडूंक खूब आदार आहा म्हज्या वायस प्रिंसिपल फादर कायतान म्हूण आसलो. आतां ना तो, देव ताका स्वर्गार राज्यांत घेवं. खूब ताणें आदार केलो म्हाका. इस्कॉलांत SSCचे भुरगे तेन्ना 11th SSC, आतां 10th, 11th पावले तांकां फेरवेल पार्टी करताले 10th आहात ते. आनीक एक सदांच तियात्र जातालो, फादर कायतान बरयतालो आनी हांव ते सदांच तियात्रांत कॉमेडी पार्ट करतालो. आनी असलेच पार्ट करतना एक शोवाक चीफ गेस्ट आसलेलो रोजारियो डायस, सर्गेस रोजारियो डायस, नॉट रोजारियो रॉड्रिगेज. ताणें खूब तियात्र मागीर बरयल्यात आनी तेजे 3-4 वा 5 तियात्रांनी हांव
कॉमेडीन आहलो भाग घेतला मागीर म्हणटा हांव घालपाचो रस्तो दवरलो आनी म्हाका ब्रेक पडली. म्हणजे तुका फादरान पयलो माचयेर हाडलो? फादरान म्हाका हे माचयेर हाडलो इस्कुलाचेर, पूण प्रोफेशनल माचयेर म्हाका रुजा डायसान हाडलो. ताजो पयलोच प्रोफेशनल शो चूक हांवें हाताळ्ळी आनी तातूंत म्हजो भाव प्रिन्स जेकब वॉज अ चायल्ड आर्टिस्ट. आय वॉज द कॉमेडियन, जेकब वॉज द चायल्ड आर्टिस्ट. आनी म्हज्या बरोबर म्हजो वांगडी कॉमेडियन आसलो मिलाग्रीस, आमचे क्रिस्ताचो घोव. हांवें आयकलां ते भाशेन पयल्या शोवाक तूं माचयेर येवन बरोच भियेलो खंय? पयल्या शोआ पयलो शो म्हणजे आमचो प्रोडक्शनाचो शो. ताच्या पयलीं हांवें खूब शो केल्यात. रुजा रॉड्रिगस जावं, मागीर आमचो जेस ते केपें तेजे हेड केल्यात. हय, हेड केल्यात जेस ते केपें. मागीर आनीकलो बाता गोठो म्हण शालिबाई बाता गोठो म्हणटा त्या तेंपार खूब हें आहलेलें, तेंचे पासून हेड केला हांवें. हय. आनीक ऑजबी आमचो ऑजबी ही इज अ विटनस फॉर मी बिकॉज ऑजबी वॉज अ व्हेरी गूड सेगून घालतालो कोंकणी कांतारांचे. पॅट्रिक डोराडाचो हेड तोच वयर काडटालो कारण तेजे वॉयसाचे ते सेगून घालप, प्रिमियर सेगूनाचे बरें जाताले कांत. आनी तेन्ना हेडांक कांत म्हणटा ते व्हडले सारके. पूण तूं खंयच्या शोवाक मातसो भियेलो म्हणजे जेकबाच्या प्रोडक्शनांत हांव तेन्ना गाल्फाक गेलो आनी हांव गाल्फाक 10 वर्सां काडली आनी हांव येयलो. जेकब रोसपनाक नाचतालो आनी जेकबान एक दीस सांगलें आपूण ग्रूप करूंक सोदता, कॉमेडी करतलो. हांवें म्हणलें करया, कित्याक आतां 10 वर्सां ब्रेक पडलेलो न्हू. पूण गाल्फाक हांवें 2 शो केल्यात थिंगाच थंय. एक वेली दे म्हापसा म्हणून ताणें एक शो काडलेलो आनी आमचो टोनी किंग म्हूण ड्रामर आसलो, क्वायट फेमस टोनी किंग. कांय जाणां अजून ताका वळखतले आदले आहाय ते चडशे. तो आसलो गाल्फाक म्हज्या बरोबर. ताणें एक शो काडलेलो गाल्फाक आबुधाबी. इंडियन आर्ट सर्कल म्हूण हॉल आसलेलें तितून केलेले ते शो. हांव हिंगासून गेलो तेन्ना. मागीर जेकबाचो शो पिंजरें, पयलो शो पिंजऱ्याक. आनी म्हज्या बरोबर हो आसलेलो कोण तो आमचो झुझेरॉड. झुझेरॉड वॉज डुईंग द मेन रोल दॅट टायम, हिरो रोल. आनी पयलेच शोवाकूय हांव कित्याक भिलो, म्हाकाय मातशें मारूंक लोकांन घेतले वरना, कित्याक बरेचशे एक 4-5 शो जाले, बरेचशे रिस्पॉन्स मेळना जाले. मागीर हांवें ती स्ट्रॅटेजी चेंज केली आनी ते हांव ऑन द स्पॉट्स कॉमेडी तें म्हाका इन बिल्ड देवान दिलेलें तें ढेळे अशें आसा. ऑन द स्पॉट ठाटको म्हज्या मतीन कितें येता हांव तें म्हणटा. सो तो त्या शोक मातशें पयलो भिलो. पूण मागीर तो शो भरपूर चल्लो पिंजरें. बिकॉज द फर्स्ट शो कॉमेडी वॉज ब्लास्ट बिकॉज द फर्स्ट टायम ऑन द स्टेज ट्वीन कॉमेडी. दोगांय एकूच दिसताले आमी. सो एंट्री पसून आमची तशी जाताली की जेकब स्टेजीर आसतालो आनी तेंच ड्रेस घालून आनी आमी मातशें आनीक मातशें सारकें दिसूंक जाय म्हूण वीक केलेली आमी. सो हांव हॉलांतल्यान एंट्री मारतालो, लोक थट्ट करून येत जातालो. इट वॉज अ ग्रँड सक्सेस तो शो. म्हणजे ज्या शोवाक तूं पयलीं भियेलो मातसो तो शो तुजो क्लिक जालो भिवंक ना. जेकबाचो शो तो क्लिक जालो. जेकबूय सारको फॉर्मा म्हणजे तेजो बेस घट जालो आनी ताज्या फाटल्यान जेकबान केन्ना फाटल्यान ओडोन पळोवंक ना. ही नेवर लूक बॅक बिकॉज आफ्टर दॅट द शोज वे ऑल रनिंग हिट. आंबट बाब, जेकबाच्या प्रोडक्शनान तूं 37 इयर्स म्हणजे एका कंपनीन काम केल्ल्या भाशेन. तुजें एक्सपिरियन्स कितें? एक्सपिरियन्स एकदम बरें. म्हणजे तुजो प्रोड्युसर डायरेक्टर जेकब जावं तुजे बाकीचे को आर्टिस्ट जावं, म्हजें एक्सपिरियन्स अशें की हांव सदांच आर्टिस्टां बराबर आसलो. हांव सदांच सोदमोतां आर्टिस्ट, भाव न्हू. आनी तोय म्हाका भावा भाशेन येना, तो म्हाका आर्टिस्टांचे भाशेन हें करतालो. आर्टिस्टांक पेमेंट करता तेन्ना तो म्हाका कोणा सायडीन व्हरोन दिवप ना, तसलें ना. पेमेंट जातालो स्ट्रेट. बिजनेस इज बिजनेस. भाव कोण फ्रेंडशीप घरा. म्हजें ही कला हांव करतालो, म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेळटालें जेन्ना लोक हांसतालो, बाजारान लोक म्हाका मेवतालो. जायत्यो जाणट्यो बायल्यो आजून नुस्त्याच्या बाजारांत मेवल्यो जाल्यार पळोवन हांसतात आनी येवन बेसोन दितात म्हाका.
सो हांव ही कोत्तालो ती पयशांक लागून अशें न्हू घालपाक जोडून आयलोच हांव पूण पयशांक लागून हांव हें करीन नासलो म्हाका ती आसलें देखून हांव भाव थंय रावलो हांवें म्हणलें धाकटो भाव चोडोन दी वयर सो आय वॉज लायक अ लॅडर टू हीम एक एक पावंडो चडलो लॅडर काबार जाली मागीर सो सोदतालो पूण व्हडले चेडवान सांगलें दादा तूं तरी शो सोडटा जाल्यार तूं दुयेंत पडटलो बिकॉज यू आर एक्टीव बिकॉज ऑफ दीस ते सदां म्हणटा तूं तुजी एज कोणो ना एकाच लागून कित्याक तूं एक्टीव उरता आनी तुजी भलायकी बरी उरता सो ताका लागून मागीर हांवें डिसिजन घेयलें डिसिजन घेयनाका मागीर धांवन कितलेच कोण येता डायरेक्टर हो येता तो येता म्हणटा आपणाक जॉयन जावप ना हांवें पयलेंच मागीर हांव कोणाक जॉयन जावचो ना तूं येयलो तुजो कोत्ता ह्या सिजनाक दुसऱ्या सिजनाक यू आसतलो म्हण यू कॅनॉट बायंड मी एंड कीप मी अशें म्हणून सांगिल्लें तांकां सो आमचो कोण तो मारियो मिनीसाक केलो एक शो मागीर ताका सोडून मागीर हांवें मागीर एक 4 शो कितें हांवें मिनी बांदाराक केले पूण मागीर हांवें चिंतलें आतां म्हणलें न्हय कोण भुरगे येतात तांकां वयर काडया आनी हांवें असले बारीक आर्टिस्टां बराबर काम केलें अमरबाब तुजे कॉमेडीचे विशय कशे आसतात आनी तुजी कॉमेडीची लिमीट खंय कितें आसता लिमीट म्हटल्यार आयज पासून वॉल्गर कॉमेडीक हांव केन्ना हात घालिना म्हज्या बराबर सांगातीचे कोण पडले आनी तेमी पुरसां कितें उतरां म्हणलीं जाल्यार आय वील नॉट रिप्लाय हांव दुसरे भाशेन बरें करता हांवें हे कारणाक लागून जायते फावटी दुसऱ्यांच्या शोवान करतना भितर तापसाणी पासून घेतल्याक कितें अरे तुका सांगलें अशें म्हणून हांव मुडिना जायते फावटी तें बरें दिसना आनी ही देख हो हें म्हाका म्हज्या भावानूच शिकयलां बिलो द बेल्ट कॉमेडी आमकां केन्नाच नासली सो ही लिमीट तियात्रांत आतां जायतें जाता आतां अंडरवेअर घालून पासून स्टेजीर येयलेले आहाय तुका आवडटा तें लोकांक आवडना फॅमिली वचनात भुरग्यांक घेवन प्रॉब्लेम जाता विशय म्हणजे जेन्ना एक डायरेक्टर तेजी स्क्रिप्ट हातीन दिता आनी मागीर हांव आसता जाल्यार मागीर तेंचे फॅमिली मदें तेंच्या पोड्ड्यांनी स्टेजीर आहा आनी मागीर सायड शो म्हणटा सोडता सायड शो मागीर लिंकींग करता सदांच इट शूड बी लिंक वीथ द स्टोरी अदीक बरें दिसता सो लायक जेकब बसून सदांच पार्ट स्क्रिप्ट ब्लेस करून दिता तो स्क्रिप्ट जवळ केल्याक स्क्रिप्ट दिता पूण लास्टाक एंडींग तो दोत्ता आनीक कॉमेडी हितून पोड्ड्यांतली कॉमेडी जी आहा घरांतली ती बरयलेली आसता तेगेली ती मागीर वाडयता हांव म्हजे ओन उतरां घालता सिट्युएशन पळोवन आर्टिस्टांचे ड्रेस पळोवन मातशें लोकांक हांसोवपाक कोणें तरी कळ्ळें एक आंतोनेता बराबर एक हांवें शो केलो आमचो मिलाग्रिस ते चांदोराचो आनीक तें एक शी इज व्हेरी गूड इन ड्रेसींग तेका ड्रेसिंगाक आनी हें करतलो कोणूच ना आर्टिस्ट तो ताणें एक कॅन घालून एक स्थित केलो सारको चीक आनी चक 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 जातालो सारकी क्रिसमस ट्री अशी आनी थडाच करून तें येता भितर म्हाका हांवें म्हळ्यार होय म्हजी माय कितें चलता संवसारांत तूं सारकें आतां क्रिसमस ट्री चलोवंक लागल्यो लोकांक सांग लोक इतलें बरें रोकडो कोण आमचो मिलाग्रिस भितर पास म्हणटा हें उतर घाल्या सगळे फाटी घाल्या हय हे भाशेन हें देणें आहा म्हाका तेका लागून हांव तें कोत्तालो सो विशय ते भाशेन डायरेक्टराच्या हेजे प्रमाणे हांव ती कॉमेडी कोत्ता अमरबाब तुका 2 धुवो 1 पूत हांकां केन्ना माचयेर हाडपाचो प्रयत्न केला तुवें पुताक तर मात पूण म्हज्या आर्टिस्टाचे स्टेजीर आर्टिस्टपणाचें येवंक ना पूण ही इज अ फायन आर्टिस्ट आजून तेणें फायन आर्ट्स तेसलो कोर्स कांय करूंक ना तो नॅचरल आय डोंट नो बिश्टो बसून कॅनविसीचेर हिची ड्रॉइंगां ही थोडीं पिक्चरां तेजी आनीक आहा तेजी मागीर तो काडटा इंगिताय आपणाची तो येता कॅक्टस तुसन सारकें इतलें फायन तेजें कांय तो ताका तें येयलां
ना तूं म्हणटा न्हू तुका कोणें शिकयनासतना तूं एक्टर हय ते भाशेन ताका तशें तें येयलां पूण हांवें मागीर ताका फायन आर्ट्स कर म्हणलेलें पूण ही वॉन्टेड टू डू दीस आय मीन हॉस्पिटॅलिटी आमचे हॉटेलाचो मॅनेजमेंटाचो सो आय पूट हीम इन सालगांवकार इन्स्टिट्यूट आतां हिंगा मानोरा आहा तो सो दीस इज 3rd year उरलां तेजें. तियात्र पालकार तूं एक कॉमेडियन पूण तियात्र पालका वयले आमचे जायतेच मालगोडे कॉमेडियन जावन गेले. तुजो आवडटो कॉमेडियन कोण आनी कित्याक? आदले कॉमेडियना भितर तर सांगतलो जाल्यार जासीत वॉज माय मॉडल. नॉट बिकॉज ही वॉज अ व्हेरी गूड कॉमेडियन नो डावट बट ही वॉज अ गूड फायन ह्युमन बींग. बरो मनीस पुता म्हणून जाप कोत्तालो. तेचे कॉमेडीचे कितें तुवें घेतलां तुजे कॉमेडी करता आसतना? वय जायते पाटे तो मरे म्हाका तेजे शो चोवपाक हांव धांवतालो तेन्ना ते ओल्ड स्टेशन रोडा कडेन माटू आसतालो कामलाकाराचो नायकाचो रातचे शो जाताले. फ्री वयताले आमी सुटकेस धरून ते हिंगा सुजाफेराच्या घरांत रावताले. सो अशेंच करून एक दीस शकना मायक थटकून तेजे तकले काडला थटकून म्हणलो मायचे काजार म्हणलो वांय घी कित्याक घरांत लांबयल्यात तो आनी तेजी ते बार्देसाचे भाशेन उलोवप न्हू बरें दिसता ते तशें करून म्हाकाय आता केन्ना मायक पडलो कितें लायट गेली जाल्यार काडूंक गेलो जावं कितें ना म्हणटा लोक मागीर हॉलांत आसत रावता तर ते भाशेन. सो तो एक आहलोलो आमच्या हितून. पूण आतांच्या कॉमेडियनाच्या आतां खरें म्हणल्यार हांव जबरशे शोय पळयना तियात्र आपल्या शोन बिजी आसलो म्हणून जबरशे शो कोणें तर म्हाका म्हटलें हें येयलो जाल्यार म्हाका पास दिल्यार हांव वयतां ताका मागीर ताका इन्सल्ट ना. सो हांव जबरशे तियात्रूय चोयना कोणेंच म्हणूंक जायना सगळे जाणात तियात्र फॅटरीन हांव जबरशे तियात्रूय पळयना आनीक कोणें म्हणूंकूय जायना की ना ह्या तियात्रान पडोवन हांव कॉमेडी केली हें केली ना. हां कॉमेडी हांव भरपूर फिल्मां इंग्लीश पळयतां कॉमेडीची फिल्मां इंग्लीश चोयता तेजेर कितें म्हाका मेळटा आनी जोक्स बुक्स आसतात म्हणजे ते हांव वाचतां आनी अशें करून कितें मेळटा तें मागीर मार्कींग करून दवरता जोक्स बुक्साचेर. ही हॅबीट म्हज्या भावाकूय आहा जेकबाक तोय करता कितें ना कितें सोदून काडचें पडटा अशें. मागीर हांवें आनीक मॉडल कॉमेडियन म्हजो म्हणटा तो हिंदी कलाकार आमचो मेहमूद. आय वॉज रियली क्रेजी तेजे आनी तेजेच सॉंग घेवन हांवें तो मालबारी रोल केलेले आसात लायक तेजी पडोसन फिल्मांत तो एक होता तो पसून रोल हांवें स्टेजीर केला आनी क्वायट हें जालां. आनी म्हजी कॅसेट पसून काडटना हांवें ताजेच भाशेन तो फोटो घातला मालबारी तेन्ना आनी ती भाशा पसून हांव भरपूर कोंकणी ती तेंच्या एक्सान एक म्हणटा ते उतरां सारकी न्हू म्हणटा एंडाना पोड वीर पयो रे एंडगुंडप्पा अशें कितें कितें घालतालो आनी करतालो लोक आसताले. तो रोलाक मरे म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळें बेस्ट एक्टर फादर फ्रायडे डिकॉस्टा गुलाब एवॉर्ड म्हाका 2 पार्ट मेळ्ळा. इतलीं वर्सां म्हाका कॉमेडियनाचें मेळोंकूच ना पूण बेस्ट एक्टराचें मेळ्ळें बिकॉज हांव आख्खें आंग काडें करतालो हिंगसून आनी फेस मालबारी तो दिसोंक रुपया तियात्रांत ते आनी तितूंत हांव एक 15 मिनटांचो आख्खो एक उणें 15 मिनटांचो एक तो आख्खो पड्डो तो आनी मागीर म्हजो तितून एक 5 मिनटांचो डायलॉग आसलेलो विलीच्या बाराबर विली सिल्वर. आतां विली म्हणटा तो बारीक आहलो तेन्ना आतां मातशें जिवान बोल्लो तेन्ना बारीक आहलोलो आनीक तो गाल्फाक आपणाचे गाल्फाक आपूण शिकला म्हूण 12 शिकला म्हूण तो गाल्फाक ड्रायव्हराचें काम करूंक लजता. आवयक स्वता येता ती आवय वता ताका अशें आनी हांव थिंगा आसता आनी हांवें PhD केलोलो आसता शिकलोलो सारको आनीक हांव थिंगा रस्त्यार काम करता कळटा का. मागीर ताका तें सगळें सांगता सारकें ती कोंकणी उलयन तूं कितें 12th पास जाली अरे 12th पास ती तुजी सर्टिफिकेट पिंज आनी सांगता ती हूंय लावपाची मागीर बेश्टें एक्शन करतालो हूंय लावपाची अरे ए म्हाका चोय हांव कितें ती चोय हांव PhD केली तरी आसतना हांव रस्त्यार काम करता पयलीं मागीर रोडोन करतालो. म्हाका फळे येयले हें येयलें तें येयलें म्हाका PhD केली हांव येयली वतान काम केली म्हाका हिंगा इती मोटी पळय फादर फ्रेडी डिकॉस्टा शोवाक आहलोलो मडगांव
वयले हॉलां तेन्ना तेन्ना जावंक ना हॉलां विजयनिकेतन अशोकाबार जात्री येयल आनी म्हणलें माय गॉड म्हणलें आपूण सदांच जाणा की कॉमेडियन हांसयतात म्हण पूण आयज तुवें कॉमेडियनान रडयलें लोकांक आनी त्याच वर्सा ताणें मागीर गुलाब एवॉर्ड दिलो फॉर बेस्ट एक्टर आनी मागीर जायत्या वर्सांनी जेको म्हणलें पत्तून मातशें रिपीट करून ताच्या दुसऱ्या खंयच्या एक शॉक हांवें मागीर पत्तून एनीचे घरांत आसता हांव एनी आसता आनी ती मायक सतयता तितूनय हांव तशें मालबारीचो पूण तितून हांव काडो जायना आनी गोरे मालबारी आसतना तेश कोन्न केल्लो आनी तितूनय एक कोर्ट केस जाल्ली थिंगाय हांव लोकांक रडयतालो सो कॉमेडी आनी सिरियस दोनी भाशेची तांक तुजे कडेन आसा हय आतां जसो जाणटो जायत वयता जाल्यार पायचो रोल पसून करतलो आनी तुजे एखादें कांताराचो वर्स नाल्यार कोरस सामको आयकोंक कॉमेडी तुका लागली खरेंच म्हळ्यार सदांच उलयलां हांव कांताराक सारो आतां कांतार सारको बेफिकरान हांव कांतार म्हणटालो तो म्हज्या भावा बाराबर डुएट दोगांयचो आमी दोगांय तो सदांच एक आमच्या बारा गातालो सोलो केन्नाच हांवें म्हणोंक ना सदांच डुएट केला त्रियो घातला त्रियो म्हटला आमच्या ग्रुपान आनी दुसऱ्याचे सांगून डुएट सोलो म्हळ्यार हांव मातशें कांताराक वीक आनी कांतार कंपोज करपाकूय म्हजे लागीं व्हडलेशें जायना कळ्ळें आतां खंयच्यो तुका कळटा तुका एक कांतार एक सोलो म्हटलेलो आनी ताका थिंग जॉयबनान आयकलां गेले कोण ते आमगेले हे कोण ते कॉमेडियन जॉनाच्या कॉरेजमाचो शो तो तितून एक सोलो म्हटलेलो हांवें जॉना म्हणलें मूड रे तो म्हणला कळटा काय मूड तो म्हणटकच एक कांतराचे काजारां हातांची काजारां म्हणून पूण आतां म्हाका ट्यून उगडां आसना एक म्हटलेलो आनी ते एका ते कॉम्पिटिशन जाल्लेलें टायम्स ऑफ इंडियाचें कितें ते कोण येताले पळोवपाक आनी लॉरी पसून दुसरे शोन आसलेलो येतलो लॉरी इतलो व्हडलो आर्टिस्ट आनी म्हाका बेस्ट मेल सिंगर दिलो सोलो ह्या फावटी लॉरीक सदांच चडयतालो पूण ना कांतार बरें जातालें रे लोक रिपीट वतालो 4-5 फावटी आनी हांव तें मरे म्हगे बॉडी लँग्वेजीचेर बाकीचे तें कांतरांचे ते नाच बात आदले तेंपार थोडे माटवांनी नाचोंक नकळो ते येताले नाचोंक आनी ते मरे फाटल्यान चाक चाक पांय मारताले सगळीं मात बाती तेन्ना ते माटवो हेजे मातीची हें करताले आनी मागीर तेजेर हेजी आंब्याचीं पानां घालून नाचताले तेसले मॅटर सो तें हें करून दाखयता आनी लोक बरोबर हांसतालो तुवें आपूण प्रोड्युसर जावचो हें तुका दिसोंक ना ना हांवें केन्ना जेन्ना हांवें चिंतलेलें मावतीन तेन्ना कित्याक म्हजी आवय सदांच म्हणटाली बाबा ती जेकब ल्हान म्हणटकच सारको मालगोडो आसलो तेचो सो हांवें सदांच चिंतलें कितलोच जाल्यार वयर काडटलो भावाक ताका लागून कोणाचे शोय घेयनासलो कोणाचे शो घेयना कोणाक नाचोन नासलो कित्याक एका तेका नाचलो जाल्यार मागीर लोक सदांच पळयता उगमून येता कित्याक आमी वर्साक 2 प्रोडक्शनां करताले लोक रावतालो सो हांव केन्ना चिंतूंक ना म्हणजे गोंयचें एक प्रोडक्शन आसा तें पुरो आतां मागीर हांव भायर सरलो आनीक जायते जाण म्हाका फोर्स करूं लागले बट तूं कर रे तुज्या नांवाचेर पयलो पूण शो फॅक जातलोच तूं कर आनी क्लिक जालो जाल्यार मागीर तुका आनी फाटल्यान पळोवची गरज ना हेजें करतलो म्हणून रावलो आनी जालेलें सगळें तयार मतीन जाल्लेलें आनी नांव पसून दवरलेलें शोक भाव देवा तूं पाव म्हणून कळटा का सो लोकांनी हें नांव पसून हांवें थोडे म्हणजे कोण क्लोज हांवें तांकां सांगलेलें कळटा का ते सोद म्हणलें ना तूं भावाचें दोगांयचें कितें हांवें म्हणलें ना बाबा देवा इशे दीस सो कोवीड आतां जात्रीच काडपाक सोयता कितें जाता पालकाक आतां नवे कॉमेडियन उणे जाल्यात काय कितें उणे जाल्यार आतां येयल्यात भुरगे जायते एक म्हजो हॅबीट कोण टिएट फॅटर्निटी तूं केन्नाच विचार बारीक नेवो आर्टिस्ट येयला हांव केन्ना फाटीं सरोना कित्याक म्हाका म्हजे हेजेर म्हाका विस्वास आहा हांव हांसयतलो म्हण लोकांक सो हांव बारीक कॉमेडियना बरोबर केलां फाटीं तो ऑलवीन कोण एक ऑलवीन कोलाकोमो भुरगो येयलो कॉमेडी हेजे कोणाचे शोंत हो आमचो अनिल पेडणेकरा शो करतना तेन्ना कितें जालें ताणें हाडला भुरगो पूण ताका हें दिवपाक जाय
तो कितें मातशें पयलो म्हणटा मातशें हें वीक पडटालो मुखारूय वीक पडटालो कितें मागीर पूण हांव ताका भरपूर हें करतालो हें कर तें कर आजून पसून म्हाका सोदां गेल्यार म्हणटा सर म्हूण म्हाका जाप करता हांव म्हणटा बाब सर म्हणटा हांवें म्हणटा सर म्हणा रे म्हणलें सर बाबा सर बरें कोण ना तूं म्हाका नांवान उल मार बरें दिसता सो तूं भिरांत काडटा तेंचें हें करतालो तेश करून दाखयलें हांव आतां पितूश ऑल्सो वेरी गूड कॉमेडियन आमचो पितूश पूण हें बारीक कॉमेडियन म्हूण हें कोताय तांकां लेबल लायताय आनी चान्स घेयनाय पयले येताय आमचे बुले येताय व्हड व्हडले कॉमेडियन आहाय तेंचे बुले वयताय आनी ह्या भुरग्यांक चान्स दियाय एक कॉमेडियन बरो आहा तो घे आनी दुसरो तुगेलो संगीत तेंक घे हांव तेश करून पितुशा बराबर मागीर तो कॉमेडियन रॅमसन म्हूण मागीर कुडतरीचो एकलो भुरगो हे भाशेन हांवें कॉमेडियन जॉयल म्हूण एक भुरगो तेजे सगळ्या बरो आतां जरी तर कोणी नवे कॉमेडियन आसात आनी तांकां कितें गायडन्स जाय जाल्यार तूं आदार दिता हांव एक्चुली कळटा का म्हाका हो दीस मेळो नाका जेन्ना हांव कॉमेडी तांचे बारा कोत्ता आनी तेजो पार्ट ते हांव ना थंयसर जाल्यार वयताना हांव ताका उतरां दिता तूं जाता तूं हें उतर घाल ताका टाट करून हांव दितां लोक हांसलो बस म्हाका भितरल्यान सॅटिस्फॅक्शन मेळटा हांव म्हजी नसाय म्हणून केन्ना ना केन्नाच ना नसाय केन्ना करूंक ना आनी भुरगे जाय उणें जातात आतां भुरगे उणें कित्याक जाता भुरगे ट्राय करतात पूण डायरेक्टरान तांकां चान्स दिवंक जायो सो तुज्या तियात्रान आमकां तुवें कितें नांव म्हणटा भाव देवा तूं पाव देवा तूं पाव तातूंत आमकां नवे कॉमेडियन पळोवंक मेळटले वय कोण न्यू भुरगे आसले हांव घेतलो कित्याक हांव मेन फोर्ट्रस हांव मुगेले सांबाळटलोच पूण घेतलो अशें करून नो प्रॉब्लेम भाव देवा पाव ह्या तुज्या नव्या तियात्राक आमी बरें यश आवडटात आनी मागता देवा लागीं कोवीड बेगीन काबार जावं आनी तुका आमी पत्तो माचयेर पळोवंक भाव देवा पाव आनी ते कोण भाव ते पळोवंक आनीक आमच्या पालकाक तुजो संदेश कितें जाय आतां तुजें म्हणून जायते कलाकार उणें जाता कॉमेडियन जावं हें जावं चडशें आतां आमकां डिफिकल्टी जाता ती फिमेल आर्टिस्टांक लागून ते तेंपार ते एकट्या बेशें आसलेलें की तियात्रान काम केलें चेवडो आमचें वायट रस्त्यार पडटलें हें तें चिंतालें इट्स नॉट दॅट तूं तर बरो तुका कोण लागना तुजो रिस्पेक्ट तुवें सांबाळ्ळो तुका कोण लागना आनी नाव ऑल आदले तेंपार म्हणटाले आमचे आदले आर्टिस्ट हें कोत्तात तें कोत्तात अशें जियेतात तशें जियेतात कळ्ळें सोरो बसून पितात तें म्हणून बट नाव आर्टिस्ट आतांचे जोबशे कोण सोरो पियेनात चडशे सिगरेट पसून ओडिनात आमचे आर्टिस्ट आहात आतांचे भुरगे सोरो पिनात आमी शो काबार जावन आतां जेकबाचो एक प्रिंसिपल आसलेलो तूं पिता पी पूण शो चालू आसतना ना पूण आर्टिस्ट जाय सो संदेश म्हाका आवय बापायन भुरग्यांक जरी तर खुशी आसा कोंकणी पालकार येवन आपली कला दाखोवन तांकां फुडें वच म्हूण आदार करचो आवय बापायक चेवडां जावं चेडे जावं आनी कोणूय जरी तो मायचो रोल पुसा करूंक एक आवयक पुसा कला जाल्यार तें फुडें येवंक आनी भुरग्यांनी तें सांगपाचें वच माय वच पाय मुखार वच अशें केल्यार आमचो पालकार आर्टिस्ट उणें जावचे नात आनीक पालकूय मुखार लोकूय आतां बेजार जाला कितलीं वर्सां म्हणून हांबटाक पळयतलीं कितलीं वर्सां म्हणून आनी कोणाक पळयतलीं न्यू आर्टिस्ट न्यू कॉमेडियन येवंक जाय आतां ऑडियन्स पसून लेस जाला जायते बट हांव आयकता सदांच तेंच जाता ऑडियन्स लेस जाला एक तेंपार गेट क्रॅश क्रावड म्हूण अशें करून घालतात पेपरार जायते बट आय हॅव विटनस द ग्रेट गेट क्रॅश क्रावड मेळटा तो हांवें विटनस केला म्हज्या भावाच्याच प्रोडक्शनान जेकबाच्या प्रोडक्शनान म्हापसा थिएटर हनुमान थिएटरान सदां तो शो रिलीज करतालो पयलो आमी वयतालेत आमच्या फुरसाक वाती पेटोवन मागीर आटीर जो तो उमकेच फुरीस आसलेले तो आती पेटयत तो म्हापसा तशें पायणे आमचो शो पायणे रन एवे हीट पायणे त्या शोआक पसून थिंगा ड्रायव्हरान चयलां आमचे गेट आहा आर्टिस्ट भितर सरता ते लोखणां गेट हांव सगळे आर्टिस्ट भितर शो कमी जालो तो गेट बंद करताले धाकलीशी बारीकशी सांकोडे घालताले ती गेट टिकेट ना म्हूण गेट उडून ती चेन तोडून गेट उगडून लोक भितर येयलो शो बंद करूंक पडलो ते मागीर आमी उबे रावताय म्हणटाय उबे रावताय पयशे दिना कितें सांगपाचें भाशेन तर दॅट वॉज द टायम आनी आतां
आतां गेट ओपन करून म्हूण गेटूनय जाल्या पासून लोक बट देर आर शोज वेन लोकांकूय कितें न्याय मेळ्ळो जाल्यार क्लिक जाल्यार लोक येता. रिसंटली लायक आमचो कॉमेडियन रिचर्डाचो शो क्लिक जालो. सॅली कॉमेडियन, सॅली इज ऑल्सो वेरी ब्रिलियंट रायटर आनी वेरी डिसंट कॉमेडी तिची सॅलीची. तोय तसोच वल्गरिटी जबरसो वचना. आतां ह्या कॉमेडियनाक हांव हें करिना. सॅली इज माय गूड फ्रेंड, एस वाय हें केलां. आनीक जशें तुवें म्हणलां हांव पालक केल्लो म्हजो संदेश भुरग्यांक येयात फुडें. आवय बापायकूय कला आहा जाल्यार येयात फुडें. कितलीं वर्सां म्हण आमी सांबाळटलीं. आतां ह्या भुरग्यांनी सांबाळूंक जाय. चॅनल 8 आनी ताचो प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉयविन फेर्नांडीसान डायरेक्ट दिल से ही कार्यावळ लोकांक हाडल्या. दाखोवंक आमचे गोंयचे पालकाचे जे तियात्रीस्ट आसात, कलाकार आसात, तांचें जिवीत कितें, तांचे मनान कितें आसा, ताचे बद्दल तूं कितें सांगूंक सोदता? जॉयविनान सदांच कितें केलां तें कोंकणी भाशेक लागून केलां. जायत्यो वर्सां हांव ताजे सांगाताक जायतें बारीकशें शुटींग जावं हें करून केलां. ही ऑलवेज आवट बरें खालती कायन नेचराचो जबरशी तीखसाण अशी येयना ताका. चाडोल जाल्यार हांव नेणा म्हूण मुजेर केन्ना चाडोवंक ना. वेरी इंट्रस्टींग. आनीक कितें कोत्ता सदांच आमच्या कोंकणीक लागून, ह्या पालकाक लागून कोत्ता. आनी आयज जरी तर फिल्मां बसान थोडीशीं आमची पळोवंक मेळटाय जाल्यार ताकाच लागून. खूब फिल्मां काडूंक तो सदांच वावता, सदांच उगतो. सो म्हजोय ताकाय देव बरें करूं म्हणटा की बिकॉज ऑफ दीस प्रोग्राम आनी तसले प्रोग्राम ताजे मतीन येवन तो कोत्ता. 1.5 वर्स जाल्यार हांव लोकांचे येवन नोदरेक नासलोलो. आतां थोड्या दिसांनी घडये नोदरेक येतलो. सो दीस इज व्हेरी नायस वॉट जॉयविन इज डुईंग. देवान ताजेर बेसांग घालचें, ताच्या वावराचेर बेसांग. अंबट बाब, चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन तूं आयलो आनी तुज्या काळजांतल्यान दिलसे उलयलो. त्या पासून तुका आमी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटात. आनी चॅनल 8चे वतीन डायरेक्ट दिलसे ही ल्हानशीच भेट तुका. देव बरें करूं प्राजीत बाब, देव बरें करूं. तुजो असलो कलाकार, नाम वस्ती कलाकार. हांव पूण तूं स्टेजीर डायरेक्ट वचून म्हणजे कितें आसलेलें तें लोकांक दाखयलां. पूण तुमी कोर्स केलेले आसात. तुमी एक्टिंगाचें हें शिकोवन लायक यू आर लायक प्रोफेसर. तुज्या हातींतल्यान हें मेळप आनी तुवें म्हजें इंटरव्यू घेवप म्हणल्यार म्हाकाय भाग. तुकाय देव बरें करूं. तशेंच ऑडियन्सांक, म्हज्या ऑडियन्सांक, तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. असले प्रोग्राम पळयात, हॉलांनी जाता तेन्ना येयात आनी आदार दियात. नवे नवे डायरेक्टर म्हूण तांकां सोडिनाकात. पळयात एक पाट नवो डायरेक्टर कितें दाखयता आनी ताजो शो हिट जाता. मागीर धांवतात लोक. पूण येयात, आदार करात. ही कोंकणी माय भास आमची वयर उरतली जाल्यार फकत तुमकां लागून. आमी जायतें करतात पूण तुमचो आदार, तुमचो सपोर्ट ना, कांयच जावचें ना. येयात, आमची कोंकणी भाशेचे प्रोग्राम पळयात. आनीक असले यंग भुरगे ते न्याय येतले तांकां आदार करात. तुमकां काळजांतल्यान सगल्यांक आनीक फावटी देव बरें करूं. मोगाच्यानो वाचलो आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो कॉमेडियन सुप्रिमो हंबट. अशेंच आमचे गोंयचे मालगडे कलाकार, नामवंत कलाकार, तेच भाशेन नवे नवे कलाकार येतले आमचे भेटेक चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन. तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8चो प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे. Viva Goa, viva Teatris.